दीस जाले तुमकां न्ही हांव मेळोंकूच येवंक ना आनी ना तुमकां फोन करूंक ना ना तुमकां कितें सांगूंक ना. म्हाका न्ही तुमकां सांगीन दिसता. तुमकां खबर आसा न्ही तुमचो आतां तो गब्बर सिंग म्हणजे तो अवमी नवेस म्हणून तुमचो पळय तुमकां वांगडा आसा तो तो कितें कितें करता तुमकां आमी पयलीं पासून सगळें सांगत आयल्या आनी सगळें सांगत येवन तुमी तरी सुद्दां ताका थंयच बसून दवरला आनी थंय बसून दवरून तुमी पार्टीचें नांव पिड्ड्यार करता, तुमचें नांव पिड्ड्यार करता, तुमच्या लोकांचें नांव पिड्ड्यार करता. कित्याक दवरला तुमी ताका म्हाका कळना. तुमकां खबर आसा तेणें लग्न कशें केलां तें तुमकां आमी सांगलें. मागीर आमी सांगलें तुमकां बाबू टुन्नू मुन्नू जाता म्हणून. मागीर तुमकां आमी सांगलें बाणस्तारी या म्हणून. बाणस्तारी वचोन ताका कितें तें वजे बिजे दिवया म्हणून. तेणें पयलीं कितें म्हटलें तुमकां खबर आसा न्ही. तुमी सुद्दां ना तें तेचे चेडवा भशेनूच म्हटलेलें. पण सगळ्या लोकांनी कितें म्हटलेलें ना ते चेडवा भशेन आसूंक शकता. पण हांवें कितें म्हटलेलें ना तेजें आनी तेजें कितें बरेपण आसा म्हणून अशें सांगलेलें. शेवटी तेंच्यांनी दोगांनी लग्न केलें. पळयलें मू तुमी खंय वचोन महाराष्ट्रांत थोड्याच लोकांक 5-6 जाणांक व्हेले आनी लग्न लावन गेले. तुमकां आमी लास्ट टायमारूच सांगलेलें कितें म्हणून की ती वचोन सावंतवाडी कितें तरी सगळें साफ करता म्हणून. तांकां सांगा तें साफ करूं नाका म्हणून. आतां आमी आयकलां कितें तुमकां सांगूं. तुमकां खबर आसतलें कित्याक तुमी ताका देवळान धाडलें, पुडवे न्हेसोंक लायले, जानवें घालूंक लायले, आरती म्हणूंक लायले, धूप घालूंक लायले. सगळें हें तुमीच शिकयलें न्ही प्रमोद बाब. तुमी पण एक कसल्या मनशाक केलें खबर आहा जो सगळें खाता असल्या मनशाक तुमी आतां हें सगळें दाखयलें आमच्या धर्माक कशें कशें कितें कितें आसा. आनी मागीर ती आसा न्ही जोडीदार तिणें बी खुबशें बरें बरें कितें शिकयलें आसतलें. आतां हांव तुमकां मुद्दम कितें सांगपाक येयला खबर आहा. तुमकां खबर आहा उज्जैन गेल्ली खंय काळ भैरवाक थंयसर मेळपाक ताका मेळोन कितें तरी सांगणें करपाक गेल्लें आसतलें. तें सांगणें करून म्हाका दिसता कितें तरी चुन्नू मुन्नू जाय ना जाल्यार परत जिखूंक जाय अशें म्हणून कितें सांगपाक देवा कडेन गेलें काय कितें. तुमकां सांगलां बी तेणें. तुमकां सांगलां आपूण हांगा वयतलो काय तुमी ताका मुद्दम धाडला चल रे थंय वचून पांयां पडोन बी यो आमच्या त्या देवाक त्या हेका आसा वचून काल भैरव आनी काली आसा तांकां सगळ्यांक मेळ आनी यो म्हणून अशें तुमी धाडला काय कितें. म्हणून तो इतलो पयस पावलो न्ही. कांय नजो वचपाचें देवा धर्माक वचपाचें. वचनासतना कोण न्ही रावप न्ही. तुमकां खबर आहा न्ही आतां ताका खबर आहा प्रमोद बाब ताका खंय तरी न्ही कुशीक काडटली लोक विटल्या प्रमोद बाब. तुमकां हांव सांगोन थकले तुमी आनी कांय ना. तुमकां जाणा लोक ताका विटल्या. ते दाबोलीचो रोड पळयला केन्ना पावल्या तुमी थंय पळयल्यार तुमी एअरपोर्टार येता आनी गुपचीप एअरपोर्टार येता तशेंच तुमी भायर सरता. कितें केलां खंय जाय आसले काय ते रोड. आतां तो खंय देवाक पळोवंक गेला. सगळीं कर्मां पळय केल्या ती कर्मां खंय तरी डब्यान घालून सोडपाक म्हणून तो गेला आसतलो उज्जैन. बेश्टो वचूंक ना. तुमकां खबर आहा न्हू ते कितें कितें करपाचें आसता पळय तशें करपाक तो गेला आसतलो देवा कडेन माथे टेकोवपाक. हांवें इतले पाप केले हे पळय हे हाडल्या हिका हांवें चेडूं म्हटलेलें हिका आतां आपूण लग्न जालो म्हाका माफ कर म्हाका चूक मागता अशें बी म्हणून सांगपाक तुमी बी धाडलें ताका. प्रमोद बाब कितें आसा न्ही हें सगळें न्ही पाप केलें न्ही हांगाच भोगूंक जाय. पळयात तेजी न्ही परती गिनती न्हू चालू जाल्या कळ्ळें तुमकां. तेजी न्ही परती गिनती चालू जाल्या आनी ती परती गिनती जेन्ना चालू जाता पळय तेन्ना खुबश्यो अश्यो भानगडी जाता आनी त्या भानगडी न्ही मागीर नाका दिसता हो संवसार नाका आनी कोण नाका. तुमकां खबर आहा कितें कितें करपाक जाय. आजकाल कितें करता तुमकां खबर आहा कोणाच्या बड्डेक धांवता कोणाच्या बारश्याक धांवता कोणाच्या लग्नाक धांवता. पयलीं कोणाचें अशें वचनासलेलो लोकांक केअरलेस करतालो. आज झोपडपट्टीन सुद्दां भोंवंक लागलो. कितें प्रमोद बाब तेजी मजा जाता. तुमकां खबर ना तुमचो तो तोबी नवेच आनी गब्बर सिंग पळय आसा तो मजा चलयल्या. लोक फाटसून सांगतात आमकां अशें केलां आनी तशें केलां म्हणून. तुमकां खबर ना हे न्ही नाटक पळय आसा न्ही 4 दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात
परत आतां समज तो जिखून येयलो न्ही जाल्यार कितें करतलो लोकांक न्ही कचऱ्या भशेन करतलो तेणे किद्दे बरें करपाचें तो काम करिना किद्दे आनी तुमी ताका न्ही सामकें म्हऱ्यान घेवन बसता आमच्या जातीची तेणें वाट लायली आमच्या भुरग्यांची तो वाट लायता हें खाता तें खाता खावन येयल्लो मनीस सोडटलो तुमकां दाखयतलो आपूण खायना म्हणून ती रूच येता ते केन्ना तरी खंय आपली कोण आसा पळय तेंगेर वचून तरी दामून येतलो पण लोकांक दाखोवपाचें कितें आसा पॉलिटिक्सान आहा न्हू परत लोकांनी जिखोन दिवंक जाय न्हू हांव हिंदू जालो ताका खबर आहा हेज्या फुडें हिंदूचेच राज्य येतलें म्हणून आपूण पयलीं पासुनूच हिंदू जालो म्हणून तो झेत मारता आसतलो आनी तुमी न्ही ताका सपोर्ट करता प्रमोद बाब तुमी हें पळय कितें करता न्ही आमकां बरें दिसना लोकांनी तुमकां सांगून थकलें आनी हांवूय तांकां तुमकां कितल्या दिसा उपरांत तुमकां आज सांगूंक येयला इतले दीस हांव थंड रावलें आतां तो उज्जैन गेलो मागीर काशी गेलो मागीर आनी खंय गेलो खंय भोंव तुमी बी गाडी धाडलेली ताका भोंवपाक लागून भोंवोन बी यो म्हणून ताका भोंवोन बी यो म्हणून तुमी गाडी धाडली चल बाबा का ते तुमी ताका एक ट्रीप दिली कितें आसा लग्न जाल्या उपरांत फ्रेंड सर्कल अशें ट्रीप बी दितना पण तुमी ते तेन्ना दिवंक जाय आसलें लग्न जाल्लो पळय तेन्नाच दिवंक जाय आसलें तुमी ती आतां दिलें जावं कांय ना देडशे आये दुरुस्त आये तुमी केन्ना तरी ताका दिली न्ही जावं देवाक मेळोन येयला आतां त्या देवान ताका कसलो आशिर्वाद दिता ते पळोवया 27 येयले लागीं देव बरें करूं.